आतां स्टार्ट जातले डर्टी पॉलिटिक्स जातले आनी मातशें एक केअर घे म्हणटा लोकांक आतां सोरो दितलो आनी म्हटल्यार हो सोरो घेवन तूं मरो म्हण सो मातशें तूं सोरो घेतात जाल्यार हांव घेनाका म्हणना तूं घरा दवर म्हूण मोत आमकां मारात तुमी आनी कितें पॅकेट कितें दिल जाल्यार हांव ना म्हणना घेनाका म्हूण घेयात आनी आमच्या काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार आसा तेका निवडून हाडपाक भरपूर मतान दाखोवपाचें डेव्हलपमेंट कितें म्हूण पोंडा आनी पोंडा कितको सफर जाला मंत्री आसा काँग्रेस पक्षाचे पासून कार्यकर्ता आशिल्ले सगळे सांगताले केतन भाटीकाराक फुडें काडून घेवपाचो हांव खूश आहा की आमचो राजेश वेरेकर तो आमचो सामको स्ट्रॉंग आशिल्लो कॅन्डिडेट आशिल्लो लास्ट टायम ही हॅज ऑल्सो लेंट सपोर्ट आमको आसा ही वॉज अ प्रपोजल फॉर द नॉमिनेशन फॉर्म ऑफ डॉक्टर केतन भाटीकर तुम जाणा he has been doing work तो थांबलो ना इट इज नॉट नेगेटिव्ह वर्क ही वॉज डुईंग पॉझिटिव्ह वर्क हें याद दवरूंक जाय मनात आनी हांव लोकांक एक मातशें वॉर्निंग दिता आमची गॅरंटी आहा तो जिखून निवडून बरो मोतांनी येतलो म्हूण